तुझे भायर केन्नाय ना. हय इलेक्शन म्हणटा आमगे कितें प्रॉब्लेम हांव काय आमगे घरांत कोण पॉलिटिशियन आसूना पयलो. हय तूं तुवें आलेमांव म्हणटा आमगेल्या घरांत केन्ना पॉलिटिशियन म्हणटा पयलो आसूंक ना. हय हांव जेव्हा पॉलिटिक्सान जरी पडा जाल्यार आमगे जिबेन भर लायफ भर हाली लोकांक सेवा केल्या. पॉलिटिक्सान हांवें पयशे केले न्ही. हांव आयज पण सांगता आनी हालें सांगता आनी ह्या गंभीर घरांत सांगता हांवें पॉलिटिक्सान पयशे केन्ना केले न्ही. पॉलिटिक्सान पळोवपा कारण कितें आहा जे टायमाचेर एक 2 वॉर पड जाला गोंयांत व्हडलें वॉर म्हणटा केन्ना जालें गोंयांत मराठी आनी कोंकणी लँग्वेज एज्युकेशन सारकें व्हडलें तसो आनी एज्युकेशन जालो ना. हे म्हणजे एक झोलनाचेर 6,000 अशें करून आर्माद पुलीस आसताले एक झोलनाचेर. हय 10,000 पुलीस खाली राण्यान हिंग आयिल्लीं खंय सावथाक खाली मार्क दवरपाक. सारकें एक म्हयनो आनी तूं नाच जालो. 14 दीस म्हगे फॅमिलीची खबर ना हांव खंय आहा तो. हय कोणाक हांव जाणा तें. हय हांव रिवरांत हय कोंकणीक लागून पडचें हांवें पॉलिटिक्स केलें. हांव तरी ना जाल्यार कोंकणी केन्ना जायना तें सांगत न्हू. हांव तरी ना कोंकणी केन्ना जायना. कोंकणीचो मुवमेंटा पळय कितें केलां. 2 लाख लोक पयले फावटी हांवें पणजे वयला. चतूर लोक केन्ना आनी पणजे येयले ना. सो त्या मुवमेंटाचेर दोतोर विलीन निमागून म्हाका काँग्रेसीची गोवा काँग्रेसाची तिकेट दिली. हांव सगळें जाणा इतिहास. सारको पॉलिटिक्सांत म्हाका डॉक्टर विलीन गेला तो म्हगेलो पॉलिटिक्साचो गुरू. आज 17 ना तो. तेणें म्हाका पॉलिटिक्सांत हाडलो. हांवें नाटकां आसून तें म्हाका वर्सां तिकेट दिली. तेन्ना हांव 5 शेवदां पडलो बाळाल्यान. आनी हांव तेन्ना म्हणालें तूं म्हाका हें ना पूण तुवें आतां बाळाल कारण म्हाका सगळ्यांक तेन्ना वोट घालितलो खाली 5 शेवदां पडो. 5 शेवदां दिना जाल्यार मेली कित्याक म्हाका म्हाजो देंवतना म्हाका वोटू ना. पूण मागीर मांडवी आनी जुवारी न्हंयतल्यान इदाक उतलें उदक व्हांवून गेलें. ना तुजे फॅमिलींतले सगळे लोक पॉलिटिक्सान आयले. ना म्हाजोडे न्हू म्हाजोडे उतोडा तुका वोटूच ना म्हणटा. बेताळपाटी 90% वोट मागता तेन्ना. सो मागीर हांव काँग्रेस तिकेटीचेर हायस्ट मार्जीन हांव सावथाक जिखला. सारकें नॉर्थाक कोण जिखला जल्मी. करेक्ट तेन्ना डॉक्टर जल्मी. पूण मागीर तुजे फाटोफाट तुजें बोट धरून सगळे आलेमांव आयले. हांव तुगे सदांच आलेमांव कोण आसता तो ऑपोजिशन लिडर तुगे भावालो पूत आतां. हय सो हे तूं पॉलिटिक्साचो कशें मागीर हांव जेन्ना MP वयता तेन्ना मागीर चिकूच ना हाडलें. हय नाजाल्यार आमी घरा पॉलिटिक्सान कोण ना. हय सारकें. सो आतां हे पॉलिटिक्स आलेमांव आतां एक आलेमांव आहा तुज्या फॅमिलींतलो कोण ना. सो ह्यात तूं आतां पॉलिटिक्स पळय चलता कितें कशें चलता तूं. म्हगे फॅमिलींतलो हांव आसतना दुसरो कोण येयलो ना. मुगेले भावा आलाय. भावाक हांवें गेलो. हांव जेन्ना MP वयता तेन्ना भावा हांवें आमदार गेलो बाणाल्यान. करेक्ट. मागीर लुजनान जेन्ना ताका फोर्सान तिकेट नासा कोळ्यान दिली तो घेनालो. सारकें आमी तूं घे कुंकळे हांव वचोन हांवें कितें करून येलें कोलतो आगे कुंकळकार हांव बरा तुगे भाव जेन्ना ग्लेर आहा ग्लेर खंय चालपा ग्लेर रिपोर्टर सारकें कुंकळ्या पळय ताका पयली मिटींग येता सो लोक 200 वयर आहा 600 लोक सकला. कजल घेवन नागमुडाय आमकां गांवच जाय म्हणटा. गांवच जाय म्हणटाले. हांवें एक वर्स स्पीच दिली. हांवें म्हणे हे आमगे घरा कडेन म्हापशां सयो बिचोर सयो आनी काणकोण सयो. हांवें म्हण तेका विचारला का म्हूण गोंयकार म्हाका खबर आहा. हांव म्हणलें आमी गोंयकार आनी गोंयचे भायल न्हू आमी. सारकें लोक सगळे वयर सारकें अशें स्पीच दिवन हांवें जिखोच ना पयल्या ती निवडून हाडलो. हय सारकें. तो सुशांतूय तुगे पॉलिटिक्स सारकी हिस्ट्री सगळी जाणा आमी जाणा लागींच्यान पळयला. तूं आतां तुजो रोल कितें हे असेंब्ली ह्या लोकसभा इलेक्शनान. हे असेंब्ली मुगे रोल म्हणटा जेन्ना लोक आहा तो रोल मुगेलो. तूं ह्या वेळा BJP बरोबर. अरे हांव वता आतां मुगे वोट एकामेकाक मात मरयता आतां वचोन. ओके भायर तुवें मारलो. वयतलो आतां. अच्छा पूण काँग्रेस हाताक तुवें मारलो पूण काँग्रेसीन तुका यो बी काय म्हणलो ना. अरे हांव एक तरी मिटींग गेलो ना. त्या म्हाका म्हजें कोंत ना काँग्रेसीक. करेक्ट समजलो न्हू. म्हजें कोंत ना न्हू काँग्रेसीक. म्हजें कोंत ना पूण हांव काँग्रेस न्हू. सारकें म्हजें कोंत ना म्हाका आपयल ना.
आता आपयल ना तेंगे डिसिजन म्हाका आपण असं वयता शिकत करेक्ट मग आपल्याला वयता जिंकनारले यशा आसता फुडें सांगूं जायना न्हू बरोबर ताका लागून हांव काय सांगूं पूण मागीर तूं लोकांक तुजे सपोर्टरांक सांगलां कितें की कोणा वोट कर कोणा वोट करनाका पॉलिटिक्स म्हणटा मुळे सगळं सेक्रेटरी सांगपा जायना पण तुवें वोटींग म्हणटा सेक्रेट नाही पण जशील बाब तुवें वोटींग म्हणटा सेक्रेट नाही तुवें सांगलें आपण बाबा डायरेक्ट वोट काँग्रेसीक मारलें तूं सांगलें अशें ना आमगेलो तर सांगेल तूं काय नाही पूण हांवें ओपन बील केला म्हणटा ओपन पूण तुवें तुजे सपोर्टरांक सांगलें ना कोणा वोट दी म्हणून हॅलो तें सिक्रेट दवरलां एक्झॅक्टली वोटींग म्हणटा सेक्रेट पूण हांवें ओपन केला म्हणटा काय सांगतो हय तो एकोणीस नाही तुज्या सपोर्टरांनी तुम्ही सांगलां कोणाक वोट कर सांगलां ओके कितें कोणा मार कितें म्हणटा सेक्रेट सांग बरें नाही पूण चर्च पळय आहा चर्च इन्स्टिट्यूशन ते चर्चीनी सांगलां की बरे कॅन्डिडेटांक जिखून हाडात आतां बरो तुवें सांगलें आसतलें बरे कॅन्डिडेटाक वोट माराय बरे कोणाक हय सो बरे दोग जाण आहा कॅन्डिडेट बरे एका कॅप्टन तुगेलो जो काँग्रेसीचो हाताचेर मरे हय बरो म्हणटा सतना वत दिव हय एलेक्ट जास्त म्हूण सगळे बरे एलेक्ट जाते कोण कितें कोण तें मागीर म्हाका खबर ना सारके समजला न्हू सारके एलेक्ट जास्त म्हूण सगळे बरे करेक्ट आनी म्हाका तर इतले पाटी एलेक्ट तर केला कित्याक लोकांक खबर आहा आमगे बरे म्हणून म्हाका एलेक्ट केला जायत पाटी सारके आनी हांवें पळय तितून गोवोरमेंट उडयलें कितें गोवोरमेंट उडयलें हांव तोंड राहिलें ना तूं कितें म्हणटा तोंड राहिलें न्हू म्हज्या निगारान मरे हेजेर रावन इलेक्शन करपा जाय कोण जिखोवपा येता ओके हय तूं कोणाक जिखयता जेन्ना तूं चिरो जिखयता कोणाक चिरवाचेर कोणाच जायना कोण जिखता आनी म्हाका तर इतले पाटी एलेक्ट तर केला कित्याक लोकांक खबर आहा आमगे बरे म्हणून म्हाका एलेक्ट केला जायत पाटी सरी आनी हांवें पळय तितून गोवोरमेंट उडयलें कितें गोवोरमेंट उडयलें हांव तोंड राहिलें ना तूं कितें म्हणटा तोंड राहिलें न्हू म्हज्या निगारान मरे हेजेर रावन इलेक्शन करपा जाय कोण जिखोवपा येता ओके हय तूं कोणाक जिखयता जेन्ना तूं चिरो जिखयता कोणाक चिरवाचेर कोणाच जायना कोण जिखता पूण जो जिखून येता ते म्हणटाले चेजेरान जिखयता आनी बीजेपी जिखली जाल्यार अरे हांव तुका कितें सांगता हांव एकूच तुका कितें सांगता जे मुगेलो वोट जायत आहा मुगेलो पळय तो वोट आहा कित्याक हांव 2 पाटी एमपी एक पाटी एमपी कितें म्हणून चेचे लायल्या म्हणून एमपी हांव सारकें म्हणजे पार्टीचे न्हू चेचे लायल्या म्हणून हे दुबार फाल्याक हांवें 55,000 देंवयला इज अ मिनिस्टर सो मेनी इयर्स येस ओके कोण चेचे लायल्या म्हणून मागीर म्हाका आमगेले सोनिया गांधीन आपोवन दिलो आमी तुजे बरें हे जाली भिशी जाली तूं आमगे भितर सर आनी हांव भितर सरो तेन्ना म्हाका सोनिया गांधीन तिकेट दिली हांव आंगलेचेर बसलो आंगले तेन्ना पयलो खासदार सारकें बीजेपीचो तेका हांवें 65,000 डिफीट दिल्या हांवें पण डिफीट दिलें न्हू तसो डिफीट आनी मेळ्ळे कोणाक आतां 10,000 5,000 सारकें काल सायडीन उलयतालो आपल्याला लास्ट टायम 9,800 मेळ्ळे हय आतां एक सांग म्हाका तुवें कितें सांग तूं चड डायरेक्ट कॅम्पेनींग चड भाग घेतलो ना पूण तूं लोकांक तुजें सांगलां तुवें म्हणलें पळय आपूण मोबायलाचेर सांगूं शकता आपूण वोट करून आयलो सार्दीन गेलो ना तूं हय सार्दीन आतां घरा बसला न्हिदला तिकेट एक्झॅक्टली अरे तूं काँग्रेसीची सार्दीन म्हणटा ना ना आनी तेणें पळय न्हू तेणें पळयतलें तें काँग्रेसचेर उलयलें न्हू तें रॉंग कित्याक तो जिखला तो काँग्रेसचे जिखला सारकें चेचे लायले माम ते मागीर सार्दीन म्हणजे केन्ना जिखला सारकें त्याने इलेक्शन केलें ती काँग्रेसचे केलें सारकें ओके आमी कितें हांव चेचे लायले माम म्हणून ते पाटी म्हाजी एक पाटी म्हाका काँग्रेसीन तिकेट दिता सारकें कळटा तेणे काँग्रेसचे उलोवप हांव आज पासून काँग्रेसचे एक चलयतालो म्हाका सांग हे जे पळय इलेक्शन जालां गोंयांत लोकसभेचे ते 2 इश्यूचेर जालां एक सेंट्रल गव्हर्मेंट मोदी फेस आनी दुसरें गोंयचे लोकल इश्यूज मोदी फेस जो पळय कितें आसा ताजेर तुजें कितें वोट नरेंद्र मोदी जो येदो व्हडलो
म्हज्यान ताका वायट म्हणून येना म्हणजे ताका बरें म्हणून येना समजता न्हू हय सगळो कांत डिसिजन घेतलो आतां हे इलेक्शनाचेर हय तेन्ना तो कळलो मोदी वायट अबाउट ओके इट्स वायट क्लियर कित्याक आय कॅन नॉट से हिम इज अ रॉंग ओके ओ इज अ रायट ओके ओके हय त्याने पळय आतां दावोस रूल केला हय बरें जालां ते इलेक्शना पडलें बट म्हाका सांग एक एका वांगडा मोदी आहा दुसऱ्या वांगडा बीजेपी आहा बीजेपीचेर तूं कितें उलयतलो बीजेपीचे पळय म्हणटा तांकां तरी सारकें पळय म्हणटा लुस्कोन पड जाता ते बाजरंग जाला ताका लागून त्या बाजरंग जाल पळय तेमकां रायट ना आमगेले इगोर्जी कडेन पुरसांचेर बी वचपाक वयता थिंगा ते सगळे वयता इगोर्ज बिगोर्ज फोटाय आनी ताका लागून मोदी काबार जाता क्लियर समज तुका कित्याक ताणें तें स्टॉप करपाक जाल्लें न्हू ताणें स्टॉप करपाक जाल्लें आनी धर्म म्हणटा कितें तुज्या समज तूं हिंदू आहा तुज्या धर्तून चोवपा जाय म्हज्या धर्माक चोवपा जाय मुसलमानाक मुसलमान चोवपा जाय एकमेक धर्माची म्हणटा वेरी बॅड दिसता ओन्ली वन सारको व्हड रिजेक्शन म्हणटा बीजेपी ते कितले कडेन इगोर्ज सोडले तुमचेले आतां काल म्हाका मेसेज जालो आतां हे भांजरांक जाल्यार कसो रायट आहा इवन फाटल्या दिसांनी ते थिंग गेले खंय आमगेलो सांसेवास हांव गेलो थिंगा हांवें केन्ना कोण आयिल्लो ना विचारलें बाय ती घालून गेले भायले गेल्ले ते एक पाटी रुमणा म्हणा हांवें वचून तेंका सारकें हांवें म्हणटा तुमचो दादा तरी करपाक तुका तर गेले ते गेले एक रॉंग तें अरे तुमी पाटी आहाय मरे तुमच्या देवाचे पळय मरे दुसऱ्याच्या देवाचे ते तुमी तें जावं जायना चोय पाटी म्हणटा कितें चोय आतां आमी क्रिस्तांव हिंदू मुसलमान आहाय मुसलमान आपल्यागे भाशेन ते देवस्थान करताय हिंदू आपल्यागे देवस्थान करताय आनी क्रिस्तांव आमगे करताय आमगे एकपाचें जाता आतां समज जाल्यार मनीस आहा आमी मनशा बरें संपाय पळय दिवाळी आहा आमी तुमगे गेले पूण आमी क्रिसमस येताय अशें करून जावपा जाय आनी तेंगे हें आहा कितें ईद आहा आमी वयताय थिंगा पूण मोद्या सडनली हे भाजरांक जाय म्हणटा वयता थिंगा सगळे प्रॉब्लेम करता गॉड सोडा आनी कितें करता मोदी एक कडेन बीजेपी एक कडेन पूण गोंयांत कितें जालां श्रीनिवास धेपो फॅमिली ताजी कॅन्डिडेट एक व्हडले फॅमिलींतली तुगे फ्रेंड दोगी जाण फुटबॉल धेपो इज माय पर्सनल फ्रेंड करेक्ट पर्सनल फ्रेंड आनी धेपोगे फॅमिली पळय आहा तेमचेर म्हाका वायटपण केन्ना ना कित्याक तेमी जायते फावटी आमगे इगोर्जांक तुमी सपोर्ट केला पणजे फेस्त धेपो फॅमिली ना ना तो कोणा पळयता तेंगेले डिस्क्रिमिनेशन ना धेंप्या गेल्या डिस्क्रिमिनेशन क्रिस्तांव मदें हिंदुआं मदें मुसलमान केन्ना ना हे आतां सिंपल कित्याक बरें आहा तें बरें सांगपा जाय सारकें कळ्ळें आनी ताणें म्हजे भाशेन मुगे म्हणटा कितें हांव भाटां कितें आहा तें बंद करता ताका म्हणटा मायनींग कितें आहा त्या भायर ताणें फुटबॉल खूब चलयला त्या भुरग्यांक वयर काडले आमी काडले ते पासून आमी म्हणटा आमी काडपा न्हू म्हळ्यार आमगे एक पेशंट तें आनी तेश म्हणून आमी हें केलां म्हणटा ही इज नॉट गोईंग तेका डिस्ट्रिब्युशन ना सारकें सारकें सो ह्या इलेक्शनांतल्यान कितें तरी एक मॅसेज तूं कितें दिवपाक सोदतलो मेसेज लोकांक दिसत तेशें लोक गेले करतलो बऱ्या तेगेले करतलो माय सारकी कित्याक लोकांक म्हज्यान सांगपा जायना हे कोड कर ते कोड कर ते कोड बरें चल बाब म्हाका सांग फुडलें तुजो पॉलिटिकल आतां वॉट इज गोईंग टू बी युअर वे तूं आतां फुडें पॉलिटिक्सान कितें करपा मुगे पॉलिटिक्स मुगे पॉलिटिक्सान फाल्यां हांव भलाकेन सर्व कोटी आहा जाल्यार हांव रावपाक शकता नाजाल्यार मुगे पूत दुवे कडेन आहा हय आनी ती मत ती एकली पॉलिटिक्सान आमी कोण जातलो फ्रेंड आनी धेपोगे फॅमिली पळय आहा तेमचेर म्हाका वायटपण केन्ना ना कित्याक तेमी जायते फावटी आमगे इगोर्जांक तुमी सपोर्ट केला पणजे फेस्त धेपो फॅमिली ना ना तो कोणा पळयता तेंगेले डिस्क्रिमिनेशन ना धेंप्या गेल्या डिस्क्रिमिनेशन क्रिस्तांव मदें हिंदुआं मदें मुसलमान केन्ना ना हे आतां सिंपल कित्याक बरें आहा तें बरें सांगपा जाय सारकें कळ्ळें आनी ताणें म्हजे भाशेन मुगे म्हणटा कितें हांव भाटां कितें आहा तें बंद करता
म्हणटोरी मायनींग कितें आहा ते मागीर ताणें फुटबॉल खूब चलयला त्या भुरग्यांक वयर काडले आमी काडले ते पासून आमी म्हणून आमी काडपा न्हू म्हळ्यार आमगे एक पेशंट न्ही आनी तेश म्हणून आमी हें केलां म्हणून ही इज नॉट गोईंग तेका डिस्ट्रिब्युशन ना सारकें सारकें सो ह्या इलेक्शनांतल्यान कितें तरी एक मॅसेज तूं कितें दिवपाक सोदतलो मेसेज लोकांक दिसत तशें तो लोक गेले करतलो बऱ्या तेगेले करतलो शिजमाय सारकी कित्याक लोकांक म्हज्या सांगपा जायना हे कोट कर ते कोट कर ते कोट बरें चर्चिल बाब म्हाका सांग फुडलें तुजो पॉलिटिकल आतां वॉट इज गोइंग टू बी युअर वे तूं आतां फुडें पॉलिटिक्सान कितें करतलो मुगे पॉलिटिक्स मुगे पॉलिटिक्सान फाल्यां हांव भलाकेन सर्व कोटी जाल्यार हांव रावपाक शकता नाजाल्यार मुगे पूत दुवे कडेन आहा हय आनी ती मत ती इतली बरें पॉलिटिक्स आमची कोणा जातलो पूण तूं काँग्रेसीन येतलो तूं आतां काँग्रेसीन ना काय ना काँग्रेस ना काँग्रेस आपण आनी कोण ना रे हय पूण आतां सगळें आपल्याक ना रे म्हाका पळय बाणाल मिटींग जाली कितें म्हाका बाणाल मिटींग आपयली ना मरे ओ म्हाका मिटींग आपयली ना मरे आनी कितें म्हाका हांव कळत ना आतां कितें जालां काँग्रेसी पण आतां कितें आहा काँग्रेसी पण आतां लिडर आहा तेंगेलो ते लिडर पळय ते चड वयर आहे सारकें ते इंडिया चॅलेंज जाता इंडिया चॅलेंज जाता ते कोणाचें कोच ना म्हाका एक सांग आतां आमगेले वालांका नावेल्यान 2 शेतां पिड्या जाल्या सारकें तिने मिटींग तेका आपयली ना हय म्हाका एक सांग बाळाक मिटींग जाल्या म्हाका आपयली ना कितें जाता तुगे बाणावले तो आम आदमी पार्टीचो MLA आहा तो पत्र जातलो म्हणटा आनी तुका अरे आपयला कोण बदलता आरे तूं एला सिस्टम रायता तुमी हय एला सिस्टम राय सारकें एला सारकें सिस्टम रायता तुमी कोण म्हणून लिंक जालें सारकें सारकें तुम्ही एला सिस्टम रायता काँग्रेसी कडेन करेक्ट हा काँग्रेस वाल्यान त्याला तो मत दिलो पडटा बरोबर हिंगा एकामेकाक स्वार्थी मनीस तेका लागून काँग्रेस काम जाले सारकें काँग्रेस म्हणटी पार्टी रूल अँड डिवायड सारकें डिवायड अँड रूल करता सो फुडल्या असेंब्ली काँग्रेस पार्टी मरे एक बीग ओशन एक टायमाचेर ते ताणी पार्टी ना आनी ते पार्टी नांव आहा आनी केन्ना दुसरे पार्टी येवपाना तेजो पार्टी ती राजीव गांधी संपला राजीव गांधी इतली कोण सांबाळटी आमी इंदिरा गांधी हाडल्यान हय तेच्या हाडल्यान आतां ती बाबडी इतली त्रास करून सोनिया गांधी सांबाळटा पार्टी सारकें पण ते पार्टीचेर हिंगा डिवायड अँड रूल कोताय आतां हांव 2 टायम MP मरे म्हाका म्हणाले म्हाका आपोवपाचो आपोवपा न्हू आतां वारांका 2 शब्दां पळा थिंगा काँग्रेस तिकेट नासता ते पळा आपोवपाचें आपोवपा न्हू तेका सारकें आपयलें ना रे कित्याक त्या म्हणटा येला कितें ऑर्गनायज केला हें केला तूं आतां काँग्रेसीन आपोवपा रावला काँग्रेसीन आपयलें जाल्यार तूं असेंब्ली काँग्रेसी कडेन जातलो गट आनी मुखार तुया न्हू हय आपयता मुखार तुया न्हू आपयलें ना आमकां सारकें ते कितें म्हणटा जाणा तूं चड तिकेट मागता म्हणून एक चर्चेला बाणावले दिवपा जाता तूं तुगे धुवे मागता चोड्या मागता तुगे भाव मागपा येतात हय कित्याक बसयता राहुल बसयता पॉयंट राहुल बसयता गुड पॉयंट कित्याक बसयता तेका बसयता आमकां बसयना यू टेल मी गुड पॉयंट पॉयंट ना म्हाका सांग मरे तूं आमगेले तूं फ्रेंडली जाता कित्याक आमी गोंयान विस्वासीन बसयता राणे बसयता दिव्या बसयता गोंय ल्हान पणजे तुका बाबूच बसयता बाबू हाली आमकां जाता मरे चर्ची लागत जाता रे फॅमिली म्हणून तूं जिखून हाडून आमच्या जिखून हाडून दाखय मरे चर्चिलाचेर यांनी हे डर आहा आनी चड म्हणटा पळय आमकां कुनाडकाय करता आमचे लोक लोक कुनाडकाय करता तूं कितें विचारतलो परत एक्टीव जाता तूं हांव एक्टीव आहा मरे एक्टीव जवान अजून म्हाका आतां आयज रे आज आतां हांव 74 म्हाका 74 पडपा अजून स्ट्रॉंग हांव बरें देवान ताण तुका बरो क्वेश्चन विचारलो चर्चीर आलेमांव वालांका काय सावयो कितें एक तिकेट दिता म्हणल्यार कोणा दिवपाची चर्चील आलेमांव आनी म्हजी वळख तितली ताका पयली तिकेट जेन्ना पळय गोवा काँग्रेसीन दिल्ली तेन्ना विल्फ्रेड डिसोजा म्हाका गोवा एअरपोर्टार मेळिल्लो आनी ताणें सांगिल्लें आमचो कॅन्डिडेट चर्चील आलेमांव ह्या गजालीक आतां 40 वर्सां जालीं आनी हांव ताची 40 वर्सान ताजे पळय इतले इंटरव्यूज घेतल्यात
तो जाल्लो सीएम त्या कॅबिनाक हांव आशिल्लो त्याच्यार पडटलो. आनी थंयच्यान आमी डायरेक्ट चर्चिला बरोबर घरा आयले तर फाटल्यान ताजे बेडरुमा आमी बशिल्ले तर सीएम जालो तेन्ना. सो इंटरेस्टिंग तेन्ना चर्चिलाक मेळप ताजो इंटरव्यू घेवप इज व्हेरी इंटरेस्टिंग. लोकूय बी हांव जाणा कितलेशे लोक तुमी पळयत आसतले चर्चिल कितें म्हणटा. आनी बाणावलेकारूच न्ही साश्टीच न्ही सगळे गोंयचे खाची कोनशांतले लोक बरे बारीकसायेन पळयतात चर्चिल कितें म्हणटा. आनी चर्चिलान इंटरेस्टिंग इंटरव्यू दिला. तुगे एक उगड आसत हय एक इलेक्शनाक हांवें कालापाक निवडून हाडपी हांव तेन्ना दोगांय वचपी आमी तिका हय खंय हांव आनी तो. पार्लमेंटान मागीर हांवें बाबूसाहेब गांवकाराक दवरलो 80,000 वोट गेल्ले नॉर्थाक. चर्चिल आयले म्हणटा सावथाचो लिडर न्हू नॉर्था लोकांक पळय त्या नॉर्थाक 80,000 वोट बाबूसाहेब गांवकाराक घेवपी हांव त्या टायमाचेर. आतां न्हू आतां म्हणटा म्हाका दाखलो भुरगो वळखत थिंगा. एक पाटी हांवें जेन्ना UGDP घोली हाणें एक क्वेश्चन्स गेलो ताका म्हणटा म्हाका लोक तोरता म्हाका थिंगा एक कॅन्डिडेट दवरलो थिंगा म्हाका 4,800 वोट पडलो त्या टायमाचेर 20 वर्सां मजांतल्यान. आतां म्हाका कितें आतां तूं म्हाका नॉर्था और सावथा कडेन दोनी वाटेन म्हाका लोक म्हाका वळखता आनी मानता. सारकें थँक्यू कित्याक हांव लोकांचो मनीस ना ना आनी सारकें लोक मुगेलो पीपल कॅन्डिडेट आनी लोक मुगेलो. सारकें सारकें बरें दिसलें मेळून. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू.